सूर्य तो आमच्या जीवनाचो मोगाचो वरदान भरला सोमी आमचे मोदे येऊन रावला मंदिरात तुझ्या भितर सरून करता तुझी महिमा नावाचं कीर्ती तुझी आईच्या दिसा म्हणून हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ही आयची मिसाची भेट आमी भेटयता. हे पिढे वरवीं जायते जाण वयस आपलो इलाज दितात, आपली सेवा दितात, नर्सी सेवा दितात, पिडेवंतांची वखदां दितात. स्वतांचे खातीर रीत भशेन आयचे मिसाचे भेटेन आमी मागता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. बगाड भावपणीनो, आयज जावन आसा तिसरो दीस आमचे परबेची तयारीचो नवेनाचो. आनी आयज देवाचो संदेश आमकां म्हळ्यार तुज्या दोनया देवाचो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या बरोबरच्याचो दुसऱ्याचो वो पेल्याचो करचो. हो संदेश आमच्या जिवितांत जियो हे मिसाची भेटेंतल्यान मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं आनी आमच्या फायद्याची ती जावं. आमच्या पातकांचो उगडास करून बोक्षणे मागुया. कितले पावटी बोव करून आमच्या आडखोडी खोती दुखी मदें आमचो बावाडताल्लो, आमचो विश्वास आनी बोरवांसो आमी सोडलो. सोम्या काकलूतकोर कितले पावटी बोव करून कोणे आमकां वायट केला तेन्ना वा आमकांच त्रास पडटले आसले तेन्ना आमचो मोग निवलो आनी मोगाच्यो करुण्यो आमी सोडल्यो. क्रिस्ता काकलूतकोर ह्या मिसा वरवीं आमचो भावार्थ जिवो आनी थीर जाल्लो, आमचो बोरवांसो चडलोलो आनी देवा आनी पेल्या थंय आमचो मोग पेटलोलो आमकां जाय. तर हेंच मागून नम्रतायेन म्हणुया सोम्या काकलूतकोर. सर पदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजी मांडावळ केन्ना चुकोना. नश्टें तें सगळें आमचे थावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी खालत्या काळजान मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे कोणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बायगून पावलो तिमोथाक बरयलेली दुसरे चिटी बेने वाचो. प्रितीच्या जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाला आनी तो दाविदाचे कुलेतावन जल्मला म्हूण मनान दवर. हे हांवें परगटले शिव वर्तमान आनी ताचे पासत हांव गुन्यांवकार कसो कोश्ट भोगता. होय भोंडकोरीन पर्यान गेला पूण देवाचे उतर बांदून घालूंक जायना. देखूनच देवान विचारल्यात तांकां सर्गीचेर सूख आनी क्रिस्ता जेजू सोबे आसा तें तारण मेळचे खातीर हांव हें सगळें ताचे पासत सोंसणीकायेन भोगता. हें म्हणप सारकें. ताचे सोंगी मेल्याव जाल्यार ताचे सोंगी जियेतल्या. तीर गोट आमी रावल्या जाल्यार ताचे सोंगी राज जिखतल्या. आमी अविश्वासी जाल्यार तो मात विश्वास सांबाळटलो. कित्याक आपणाक आपलीच ओळख ना म्हूण तांच्यान म्हणूंक नजो. सर्वेस्परा हुजीर गोवाय दिवन ह्या वस्तू विशीं
तांकां शिकाय. उतराचो विवाद करूं नाका. तो आनी कित्याकूच उपकारना. बगर आयकतल्याचो नाश करूं. कोश्टा आडकोळींनी जैतिबोल जाल्लो मनीस आनी आपल्या वावरा पासत लोजे पडना, पूण उरफाटी स्वताचो संदेश विस्वाशीपणान परगटतलो. तसलो वावरांनी देवापकार जावन जाता तितले प्रयत्न कर. देवाचे उतर हे. देवाचे उपकार. हे आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूं दी सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूं दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो. साबा तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक सो स्वताचे मार्गार चलोवंक व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. साबा तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. ताचो करार सांबाळतल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळटल्यांक सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. आपली भक्ती करतल्यांक सर्वेस्पर आपले कालीज उगडटा. फकत तांकां आपल्या कराराची तो ओळख दिता. साबा तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. Jesus zobaczył złoto, zaczął moradziego borsa. Jesus zobaczył złoto, zaczął moradziego borsa. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमची सोबे असो. मार्गाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ पडतोमा. महिमा तुका सोम्या. एकदा धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान जेजूशी येवन सगळ्यां भितर वयली खंयची ती आज्ञा ताचे लागीं विचारली. जेजून ताका जाप दिली. पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायेला सर्वेश्वर आमचो देव एकलो सर्वेश्वर. आनी सर्वेश्वरा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हाचे होन व्हडली आनी दुसरी आज्ञा ना. आनी धर्मशास्त्रान जेजूक म्हळें, बरें सांगले गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताचे बगर दुसरो कोण ना म्हूण तुवें खरेपणान सांगलाय. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या वत्व्यान, सगळ्या बळान ताचो मोग करप आनी आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगळ्या समर्पणा आनी बळिदाना परस अदीक व्हरती.
ताणें शाणेपणान फुर्तीपाळ केलो म्हूण पळयोवन जेजून ताका म्हळें, तूं देवाच्या राज्यांत हांव पयस नाही. जेजू क्रिस्ताचें शिहोबोड तो महानिये वखाणी तुका क्रिस्ता. बगाड भाव भयणीनो, सुबान माझी हो एक ओरिसा हांगासरलो 24 वर्सांचो तरणाटो वास्को रावतालो. तो एका बांदकाम कॉन्ट्रॅक्टर आशिन काम करतालो. मार्साच्या म्हयन्यांत हे पिडेक लागून, कोरोना हे पिडेक लागून आमची इंडियेक लॉकडावन सुरू जाली, संचारबंदी. आनी त्या दिसा हांव त्या कॉन्ट्रॅक्टरान आपलें बांदकाम पारात दवरलें, बंद दवरलें. आनी ताणें काम बंद दवरतोच ताचे कामदार आनी हो तरणाटो सुबान माझी बेकार पडलो. जेवपाक खावपाक कांय ना जालें, कित्याक हातीन पयशे ना, बोल्सान दमडी ना. आनी तो गेलो आनी आपल्या कॉन्ट्रॅक्टराक आपले पगाराचे पयशे मागूंक लागलो. 12,000 ताचे तो कॉन्ट्रॅक्टर दिवपाक आसलो, पगाराचे पयशे ताचे, सॅलरी. आनी ताचो कॉन्ट्रॅक्टर ताका आयज दिता, फाल्यां दिता, परवां दिता करून फुडें फुडें ताचे दीस दुखलीत रावंक लागलो. आनी हो भुरगो उपाशी. 8 दीस ताणें ताची वाट पळयली. पयशे दितलो, आयज वयता, फाल्यां दिता, परवां दिता. आनी ह्या भुरग्याच्या पोटान एक शिताची उंडी ना, एक अन्न घोटो लेगून पोटान ना. फकत 8 दीस खंय तो उदक पियोन रावलो, सामके उदकाचेर, पातीशेर. इतलो हुस्को जालो, उबो रावपाक गोत्यान ताच्यान जायना जालें, कित्याक 8 दीस पोटान कांय ना, फकत उदक. आनी ही खबर वास्कोचो मांगोर हिल हांगासरलो एकलो पाश्कुआल फेर्नांदीस नांवाचो ताका कळ्ळी. आनी ताणें ह्या तरणाट्याचे दया केली. ताणें ताका आपल्या घरा हाडलो, जेवण खाण दिलें, आपणागेर वस्तीक दवरलो, आपलोच कसो केलो. ताचे बायलेनूय ताचो बरो परामर्श केलो. सकाळच्या वेळार तांचे भाशेच्यो त्यो रोटयो करून आनी तांचें जेवण कितें आसा तें बायलेन, पाश्कोवालाचे बायलेन ताका करून दिलें. खंय ती ताचेर की मार जावंक ना घोवाचेर, हें कितें हाडलां लोचाण खंयचें, हो कितल्या दिसांक हांगासर दवरपाक हाडलाय, हो कित्याक भार हाडला, कांय ना. ताणें बरी सेवा ते बायलेनूय ताची केली. आनी तोच तरणाटो सुबान माझी म्हणटा, हो पाश्कुआल आनी ताची गोरकान जावन आसा देव आपणा. देवा सारकें आपूण कोण तांचो न्हय, तांच्या नात्यांतलो न्हय, गोत्यांतलो कोणूच न्हय, हांव तांचो वळखीचोय न्हय, गांवचोय न्हय, खंयचो तरी एक पयशिलो अनवळखी. ती दोगांय जाणां म्हाका देवा सारकीं. ह्या जल्मान तांचे उपकार म्हज्यान फिटोवंक जावचे ना, असो हो तरणाटो म्हणूंक लागलो. ह्या पाश्कुवालानूय फकत जेवणाकूच दवरलो आपल्यागेर, खावपा जेवपाकूच दिलें. आनी ताचो परामर्श केलो. ताका तिसरें लॉकडावन जाल्या उपरांत, फाटीं काडल्या उपरांत बारीक बारीक खंय कामां सुरू जालीं बांदकामाची, थंयसरूय ताका काम पळोवन दिलें. आनी कामाक लागल्या उपरांतूय ताका आपणागेरूच थोडे दीस जेवणाची सगळी वेवस्था ताणें जेवणा खाणाची तशीच केली, आदलेच भाशेन पळोवंक लागली. आपलोच कसो ताणी लेखलो. आनी ह्या तरणाट्यांनी उतरां म्हटलीं, सुबाम माझी हो पाश्कुआल आनी ताची पोतीन जावन आसा देवा सारकी, देव आपणा. बगाळ भाव भयणीनो, केदें व्हडलें टायटल ह्या मनशाक, पाश्कुआलाका, ह्या तरणाट्यांक तांकां दिलें. व्हडलें टायटल हें संवसारांत स्वर्गा राज्यान भितर सरपाक. आयज जेजू त्या भुरग्या, त्या शास्त्र्याचो जाबाब आयकून म्हणटा, तूं देवाच्या राज्यांत हांव पयस नाय. कसल्यो आमी कोरण्यो केल्यो जाल्यार आमी देवाच्या राज्यांत हांव पयस ना. आमी देवाच्या राज्याक लागीं. कसल्यो त्यो? मोगाच्यो.
आनी ह्यो वस्तू करपाक व्हडलें कितें दोंगर फोडपाची गरज ना. पाश्कोवालान ताका व्हडली बिरयानी, चिकन, मटन, फ्रूट सालाद, आयस्क्रीमी व्हडलें व्हडलें कांय खावयलें ना. ताचें कितें रोटी भात तेंच दाळ भात हेंच खावयलें आनी कितें दिलें आसत. तो आनी व्हडलें कांय खावचो ना. हे मनीस वयले त्या वाटेंतले चाव पत्त्यान सकाळची पियेना. तांकां ही रोटी मेळ्ळी आनी दाळ भात मेळ्ळें पुरो. व्हडलें ताणें एके भाशेन व्हडलें दोंगर फोडूंक ना आनी व्हडलें कितें करूंक ना. साद्या साद्या व्हडल्यो वस्तू आपण कितें खाता तें ताका दिलें. देवाचें टायटल. आमी संवसारान व्हडलीं व्हडलीं टायटलां घेवंक सोदता, तीं घेवपाक आमी जायते हारपीत जाता. व्हडलें व्हडलें टायटल मेवलें जाल्यार आमी व्हडलीं आमचीं फितां मागीर चोडटात, बुजां वयर सोदतात. आमकां कोणें देव म्हटलो जाल्यार, देवदूत म्हटलो, आंच बोडवो म्हटलो जाल्यार हें व्हडलें टायटल. आमी तें म्हटलें जाल्यार आमी देवाच्या राज्यांत हांव पयस नाव लागींच आसा. देवाच्याच राज्यांत कशें आसा अशें आमच्यान समजूंक जाता. जशें ह्या जेजून त्या तरणाट्याक कोण आपणाशीन येयल्लो शास्त्र्याक जबाब दिलो, तूं देवाच्या राज्यांत हांव पयस नाय. सारको तुवें जबाब दिलो. तूं जो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. आनी तो मोग म्हणटा तो कितें? कोण एकलो बरोवपी म्हणटालो, लव इज नॉट अ कॅप्शन. लव इज नॉट अ कॅप्शन, लव इज एन एक्शन. मोग म्हळ्यार व्हडलें माथाळो न्हय. मोग म्हळ्यार एक व्हडलें पेंटींग न्हय, चित्र न्हय. एक बेश्टें एक काळीज काडलें आनी बेश्टो एक बालो मारलो मागीर तो मोग जालो, तो मोग न्हय. लव इज एन एक्शन. कोरन्या विरेत भावार्थ मेलोलो भाग्यवंत जो हांव म्हणटा. लव इज एन एक्शन. हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण किसूच घेतल्यार पुरो ना, ताका निसूय दिवंक जाय. तुवें किस आनी नीस ते दोनूय बारो बरोयता. कॅप्शन आनी एक्शन दोनूय बारो बरोयता. हें त्या पाश्कोवालान गेलें. एक्शन तें तर ना तो मोग न्हय. तो कितलीं उतरां जायत, कितलीं तीं चित्रां जायत, व्हडलीं व्हडलीं बरीं बरीं चित्रां, व्हडलीं व्हडलीं कांतारां तीं जायत, व्हडले व्हडले आर्टिकल्स जायत, लेख आमी बरयत, पूण एक्शन तर ना, ताका अर्थ ना. तो मोग न्हय. एके कडेन एक व्हडली सभा आसली, मिटींग चलताली आनी मंत्री येवन व्हडलीं व्हडलीं भाशणां थोपताले. हांव हें करतलो, हें करतलें, तें करतलें, व्हडलें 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 कितें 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 सांगताले. आनी भाशणां आयकल्या उपरांत एकलो थंयसर आसलोलो म्हणूंक लागलो, गोंय ह्या मंत्र्याच्या तोंडांतल्यान व्हडलीं व्हडलीं भाशणां भायर सरल्यान, व्हडलीं व्हडलीं उतरां भायर सरल्यान त्या वाट्याची, तांच्या तोंडांतल्यान तांदूळ, गंव, साकर, तेल भायर सरलेलें जाल्यार ह्या भाशणाच्या वाट्याची तांच्या तोंडांतल्यान तेल, साकर, गंव, तांदूळ, दाळ भायर सरलेली जाल्यार ह्या लोकांची सगल्यांची भूक काबार जावपाची, पोट भरपाची. ह्यो सुक्यो खबरो सांगून ही कोणाची पोटां भरपाची. लव इज एन एक्शन. आनी ह्या मोगाची बुन्याद खंय आसा? वेर इज द फावंडेशन ऑफ दीस लव? सात जुवांव भाग्यवंत जुवांव म्हणटा, तिसऱ्या वेसोरान जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ही ती बुन्याद. तोच जुवांव पयले चिटीन तिसऱ्या वेसोरान 16वे वटीन अशें म्हणटा, आमचे वरवीं आमी मोग वळखूंक पावल्या की आमचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो, तशेंच आमी आमच्या भावा भयणी पासत आमचो जीव दिवंक जाय. तो जीव दिवप म्हळ्यार जें कितें पाश्कोवालान त्या केलें, त्या तरणाट्या सवे, मरोंक पावल्ल्या तरणाट्या सवे ताका जीवदान दिलें. होच तुवें तशेंच कर, बरो सामारितान कसो. दुसऱ्या पासत जीव दिवप म्हळ्यार हें. आनी सांत पावलो आमकां मोगाची बरी खबर सांगता. मोग म्हळ्यार कितें ताची समजणी बरी दिता. 13व्या वेसोरान पयले चिटीन कोरिंतकारांक बरयल्ले तो म्हणटा, मोग म्हळ्यार सोंसणीकाय आनी दया.
लव इज पेशंट अँड कायंड. सोंसणीकाय आनी दया. आयज जायत्यांक आमकां सोंसणीकाय म्हणटात ती आमची काबार जाल्या. थोड्यांच्या नाकारूच राग. सोंसूंक इल्लें जायना. हें कित्याक तें कित्याक घरांत लेगून तांचें तेंच चलता. हें हांगा कित्याक थी थिंय कित्याक ही अशीत चालूच आसा. सोंसणीकाय मातशें कितें अशें तशें जालें सोंसूंक जायना. आनी दया, सोंसणीकाय आनी दयाची त्या पाश्कोवालान दाखयली. चुरचुरलो. मोग वचता थंय नाटकाय ना. जेलसी, नो जेलसी. मोग म्हळ्यार थंय नाटकाय ना. आयज आमकां कितली नाटकाय एकामेकाची. पेद्रू घर बांदूंक सुरू केलां. पेद्रून शेजाऱ्याक कायतानांक 15 दीस जाले न्हीद पडना. तो घर बांदता. ताका न्हीद पडना. नाटकाय. शेजाऱ्यान एक मोटोर हाडला. ती काडें तोंड करून भोंवतात. जापूच ना काल पयर काय बरे भाशेन उलयतात. पोवंक जायना खंयचें हाडलें काय, खंय चोरून हाडलां, कोणाक फटयलां आनी कितें. तांकां न्हीद पडना. थोड्यांक दुसरो कितें कोत्ता जाल्यार ताणें बाबडे कोश्ट करून खंय भीक मागून पोटाक चिमटो काडून कितें सांबाळून दवरलां. घराक हात घातला. इतलो तें साद्या घरांत रावतालो, एक खोपीन रावतालो. आयज कितें बुन्यादीक 2 फातर घातल्यात. ताका न्हीद पडना. कोण एक बरें न्हेसलो आमच्यान पळोवंक जाय. कधी करून बायलो कोण बऱ्यो न्हेसल्यो जाल्यार तांच्यो मागीर पळोवंक जायना. आनी ह्याच खातीर आयज जायतीं जाणां आमचे मदली शारांनी वचून रावंक सोदतात. दे प्रिफर टू स्टे इन सिटी. सिटीन फ्लॅट मेवले जाल्यार खुशाल. कित्याक सिटीन कोण कोणाक वळखना आनी नाटकाय म्हणटा ती थंय जोबोर दिसना. सिटीनी नाटकाय जेलसी म्हणटा ती ना. सिटीन तुज्या मुखार सिटीन रावताय जाल्यार तुज्या व्हडली लाखांची कोटींची गाडी हाडून दवर तुज्या फ्लॅटा भायल्यान. व्हडली एक लग्जरी बस हाडून दवर. कोणाक ती नाटकाय जावची ना. कोणाक खबरूच ना. गांवांत एक सादी गाडी हाडली जाल्यार वो सादें कितें कामाक हात घातलो जाल्यार सुरू नाटक. ही मोगाची लक्षणां न्हय. मोग बोड आयना. मोग आसा थंय बोड आयना आनी गोर बनता. बोडाय म्हणटा ती आमकां आसूंकूच जायना. कित्याक आमचें जिवीत इतलेंशें धाकटें शॉर्ट लायफ. पूण तितूनच आमी कितली बोडाय दाखयता. मातशें कितें बोलोस आमचें गरम जालें आमी मागीर कोणाक आयकना. हांव जाणा एका गांवांत हांव आसलो. भायर थान एकलो येयलो म्हणटकूच तो कोणाक पळयनासलो. भोंवत नीट वयतालो. कोणाक असो तसो पळयनासलो. हुब्बो वयतालो गाडीक. जितले दीस वयता तो मातसो थोंड जातालो. आनी मागीर तो कसो आसाय कितें आसाय जाप करता नाल्यार केन्ना जाप करिनासलो. पयलीं ताचें गरम आसलें बोलोस. आतां मातशें थोंड जालां. ती बोडाय चुकी. 2 दिसांनी ती काबार जाता. पयलो पगाराचो दीस पडलो म्हणटकूच कितें बोडाय आमची. हांव तुका दाखयतां हें कोत्तां तें कोत्तां फोगेटे मारता. 10 दीस पयले म्हयन्याचे पयले 10 दीस बरें गरम बोलोस आसता. गरम. मागीर फुडले 10 दीस 10 ते 20 तारीख पर्यंत नरम. आनी फुडले 20 ते 30 तारीख पर्यंत बेशरम. 100 रुपया मेळत रे, 1000 मेळत रे, 500 रुपया मेळत रे. मागीर दिता पगार पडटा. पयलेर व्हडली बोडाय मारी. कित्याक गरम आसलें. मागीर नरम जालें बोलोस. मागीर बेशरम. लॉज ना. 500 रुपया दी, 1000 दी, 1500 दी. मागीर दिता काबार. खंय थान आयलो पयशे जाले व्हडल्यो गाडयो घेवन आवाज करीत गांवांत भोंव. वाऱ्यारूच मागीर संवसारान ना. मागीर जमनीर ना. वाऱ्यारूच भोंवता. बायक घेतल्या एक व्हडली. ढाबा फाटा
जाणटीं आसात, ल्हान भुरगीं आसात, कोणागेर तें पळोवप ना. गांवांत पावला, घरा लागीं पावला तें पळोवप ना. वेळ कितलो जाला तें पळोवप ना. आवाज करीत वचप पडोवूच ना. कोणाक डिस्टर्ब जातलो, कोणाचें काळीज उखलतलें, कोणाची न्हीद पिड्ड्यार जातली, पळोवंक ना. वी आर नॉट बॉदर्ड. हें ती गोडाय आमचे मनशाचें जिवीत म्हणटा तें एकूच पास कसो. आनी हे वस्तू आसल्यो म्हणटकूच थंय मोग म्हणटा तो दीस. मोग माणसुगेची शीम उतरिना. आपलेय माणसुगी सांबाळटा, आपलोय रेस्पेद, दुसऱ्याचोय रेस्पेद सांबाळ. आयज आमी कितलो दुसऱ्याचो रेस्पेद पिड्ड्यार करपाक भायर सरता. नांव पिड्ड्यार करप, पत्रांचेर चिटी घालप, चिटी बरोवप, इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर आनी कितें व्हॉट्सॅपार आनी कितें घालप. आमचे पुर्वज म्हणटाले एकदां मान उबयलो परत तो मेळना. आनी आमकां कांय ना. मोग माणसुगेची शीम उतरिना, आपलो फायदो सोदिना, राग धरिना, वायट घेतना तें मनान बाळगिना. ओनीत पळोवन मोग खुशाल जायना. कितें वायट दुसऱ्याक जाला तूं खुशाल जायना, तो मोग न्हय, पूण सत पळोवन खुशाल जाता. मोग सगळें भोगसूंक, सगळें सत मानूंक, सगल्याचो बोरवांचो धरूंक, सगळें सोसूंक तयार आसा. हो तो मोग. सांत पावलून आमी 13वो चॅप्टर आवेसवर वाचचो. पयली चीट कोरिंथकारांक बरयली 13वो आवेसवर. मोगाचीच खबर दिली. पवित्र आत्म्याची फळां 12 आमी जाणा. तितूंतलो पयलो उत्तम म्हणटा तो मोग. तो मोग ना, हें पयलें मोगाचें फळ ना. त्या 11 फळांक त्या व्हरतूच. मोग आसा जाल्यार ती उरलेली सगळीं मागीर ती. ह्याच खातीर आमची सगळी जेजूची शिकवण मनीसकुळाक दिल्ली जेजूची ह्या एका उतरान टापल्या. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. त्या खातीर बडाय नाका, गर्व नाका, मिजास नाका ही 2 दिसां. आनी हें तर आसा आमचे मदें जाल्यार आमच्या जिवितांत आमचे थंय मोग ना म्हूण कळटा. आनी ह्या खातीर देवाचें उतर आमकां आदार बळ. आमचोच नियाळ करूंक आमचेच भितर आमी वचूंक हांव कसो जियेता, म्हजें जिवीत खंय पावलां. तो शास्त्री आपूण कसो जियेला, आपल्याक कशें समजलां तें सांगता. आनी जेजूय म्हणटा तुवें बरें सांगता. तूं देवाच्या राज्यांत हांव तुका समजलां, तूं जियेताय तें. बोगाळ भाव भयणीनो, आमी ह्या मोगा लागचीं पयस गेल्या म्हणटकूच आमचें जिवीतूय मागीर पयसूच वयता. आनी जायत्या उदिश्टायांक आमी फुडो करचो पडटा. आयज आमचेर ही मरेकार परिस्थिती आयल्या. आमकां ही परिस्थितीची खबर दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकान मेळटा. ह्या काळार आमकां कोण एकलो फुडारी ना, प्रवादी ना, राजा ना, होम ना, यज्ञ ना, बलिदान ना, धूप लासप ना. तुका पयलीं फळां भेटोवंक आनी तुजी कुरपां जोडून घेवंक आमकां जागो ना. ह्या काळार कोण आयज आमची परिस्थिती हीच जाल्या. पाद्री ना, मीस ना, कुमसार ना, कोमुन्याव ना, साक्रामेंत ना, धूप लासप ना. आमची हीच परिस्थिती आयज जाल्या. आनी थंयसर आमकां फुडें मेळटा. पूण केंकऱ्याचे आनी पाडकुल्याचे, हजार दाट्या मोठ्या मेंढऱ्याचे होम जाल्ले परी आमची खोती बरीत काळीज आनी खालतें जाल्लें मन तुका मानो दूख. आमी जर हे मोग आमच्या जिवितान ह्या मोगा लागची कडसरल्या आनी हे ओगूण घेवन आसा जाल्यार हें ओळखून घेवया. ही परिस्थितींतल्यानूय कितें आमी शिकुया. दानियल प्रवाद्याचे 3रो आवेसवर तो 39वी ओळ. तशेंच 29वी ओळ आमकां म्हणटा, होय आमी पातक केला, आमी तुका सोडून मोठो गुन्यांव केला, आमी व्हड पातक केला, तुज्या आज्ञाक आमी कान दिवंक ना, त्यो आमी पाळूंक ना. जें आमच्याच बऱ्याक तुवें आमकां करूंक लायिल्लें तें आमी करूंक ना. होय, जें सगलें तुवें आमचेर धाडलां, जें सगलें तुवें आमकां फावो केलां, तें खरेंच तुवें आमकां निती प्रमाणे केलां. आयज आमचें तोंड उगडूंक आमकां हक्क ना. तोंडाक आयज आमी मास्क घालून भोंवता. उगडपाक ही परिस्थिती आयज येयल्या. हाकाच लागून म्हणना, पूण खंय ना खंय आमचें चुकता.
आनी ह्या जेजून दिल्लो संदेश आमी पयस दवरून कुशीक दवरून आमचें जिवीत जियेता कोनिश्टायांक जायत्या त्रासांगे भाशेन आमकां वेगवेगळ्या भासांनी फुडो करचो पडटा आमी ओळखून घेवया मोगालाची कोडसोल्ल्यां लागीं येवया जेजूची उतरां आमकां हांवें तुमचो मोग केलो मोजो जीव समोर पिलो दोरेक मनीस तुजो पेलो मोग करच्याक दिता हांव उलो मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केला तोसो सेवक जावच्याक पेल्याचो दोनया दी आदार करपेचो हांवें तुमचो मोग केलो मोजो जीव समोर पिलो दोरेक मनीस तुजो पेलो मोग करच्याक दिता हांव उलो वय जेजून आमकां मोग करूंक उलो दिला हो उलो आमच्या भाग्यवंतान बरे भाशेन कानार घेवन दुसऱ्यांचे चुरचुरे धरून दुसऱ्यांक बरें करून दाखयलो असलेंच आमचें जिवीत जावं आमी सांतल्यान मागुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोगाची आज्ञा जीवन आनी भाग्यवंत आंतोनीचे देखील सासणांक तोखता तसलो मोगाचो संदेश पोरचेक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट कर आमी सोगलीं लांब आवक सूख संतोष आशेताव जाल्यार आमी दुसऱ्यांक प्रश्न करचे बदलेक आमकांच प्रश्न करून आमचे खोटेपण पयसावून जिवीत न्हवसुरूंक बापाची कृपा आमकां मागुया बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर भाग्यवंत आंतोनी भाशेन पिडेवंत ओस्कोत आनी दुर्बळां सवें आमी हुस्को दाखोवन मोगान सोंसणिकायेन आनी दोयेन तांची सेवा करूंक आमकां बापाचें बळ मागुया दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर हो मोगाळ बापा ह्यो थोड्योच गरजो तुज्या मुखार दवरल्यार तुज्या पुताचो उंचली आज्ञा मोगाची आमच्या जिवितान पाडूंक फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन आमेन आमचे दोनां दुबारो सर्वेस बोरा बेचवया आमचे दोळे उबारो देवा भाव पोरवया आमचे काली सोबारो देवा कालसा मेलुया नाच्या मोगा सारको सांग आमचो मोग वळखुया दुनिया तुझ्याच बोलेपणा हाच्या सोऱ्या दावला सागली लोळी सादारका शिवीत दिवपी खाना पिना म्हज्या बाबडीनो म्हजें तुमचें बळिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या नात्या पवित्र सभेच्या आदराक सर्वेस्पोर मानून घे काकलूच सारा बापा तुजेर फातयेवन तुका बेठवणी करच्याक ही वेदी भोंवतणी आमी सोमल्या दया करून आमची पातकां भोगोस आनी ह्या बळिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे असो आमची काळजां बारुया आम्ही सर्वेश्वराक सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओयोशे आम्ही करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
मोगान आमी ताचें मरण समोरुमतांव जिव्या पावळतान ताचें पुनर्जीवन कोण परगडटांव धीर परवाशान ताच्या मोहिमेव तेणें कोतरेकतांव देखून आतां देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Powiedz, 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 doloroso sobre sportu, Sordali samsar, moja dusza wojnowa, unsolitu gasoj soj, sorbe sporačena vi, Razoi, un solito gasoi soi. बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. गादीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतली. ही म्हज्या उगडासाक करात. Avartaso good por gotuya. Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù lo viene tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा फिलीप नेरे आमच्या कवळी बापाक आनी सगळ्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. Amen. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना ताणें दिल्लो व्हडल्यांतलो व्हडलो उपदेश मोगाचो तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. हेच करूं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां चालेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकतांव तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पोथी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हजो मोग कर म्हूण ताणें आमकां सांगूंक ना. तोच जावन आसा हो देवाचो पूत व्हडल्यांतली व्हडली आज्ञा दिल्लो. ती आज्ञा पाडून जिवोंका पयलीं सगलीं आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबोयनी आमी सगळीं सर्वेस पावराची भुरगीं जेजू बाब सोमेस्ताचो ताचो बाब बापूय आमचो घोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो केला तुमी कोर्ता पितले कोणेच सांगता म्हाका पावले. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बोगोर स्वतान आनी कोरण्यांनी तुजे थंय आमचो बावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून या जेजून दिल्ली मोगाची आज्ञा जियोवंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी म्हज्या बराबर म्हणचे. ही भाग्यवंता सात हातून बोगता मदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगता दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. उसारूंक तें उतर गरजेवंतांचे मागणी आयकूंक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजे सोबे केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडफडटेल्या सोबे तुजें काळीज सुरसुत्ताले. दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बरयान तुवें जिवे केले. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरी नेजो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगोर तुज्यान रावोन येजो आसली. ती रावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा थंय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमीर पडलां. तुजे इमाचे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी मुखार दवरया.
हांव मागतां की वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरोय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक ओडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादो आसतालो तुजे वेंगेन खेळूं. तुजें एकूच उतर पुरो अशा मागण्यांक फळ मेळूं. उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमचे बापा सरींच्या हातवेना पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां चालीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे करप्यान बोलोरे सर्वेश्वर नाही सावत्र्या मध्येचो सुदोयांचो येचो अपूज जेसू. भाग्यवती मरी देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाळ आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवय आसो. दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोरी तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळून तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सात आंतोनीचे विनवणेन चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Ocha pancha santandoni Ordo duat miteliani Matawa mikate pori Magunge divi sonsori Ocha pancha santandoni Ordo duat miteliani Matawa mikate pori Magunge divik sonsori Bolendo Kristaच्या मोगा Naloitu mortea biagar Shiveduce devace udor Saloitu shantice abiar